नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन आमी ही मुलाखत सद्या जेन्ना घडोवन हाडटा तेन्ना वी आर स्टील इन द हँगओवर ऑफ जिल्हा पंचायत इलेक्शन्स. यू कॅन सी दॅट हँगओवर इन अवर आयज ऑल्सो इन द आयज ऑफ अवर गेस्ट. So we have with us Goa Forward Party President Vijay Sardesai. We are going to analyze Zilla Panchayat election from his party's perspective. Yokar sir tumka. Yes. एक म्हणजे hangover is still there or you have got over it? No, there is no hangover, but there is a lot to learn. Every election gives out a lesson. 2024 Lok Sabha election gave a lesson for unity. की 1:1 केलें जाल्यार BJP हारोव येता. सावथ गोवा लोकसभा सिटान ही मॅसेज आशिल्ली. ह्या इलेक्शनाकूय एक नवी मॅसेज आसा. आतां आमचे एज अ पक्ष आनी म्हजो पर्सनल व्यू म्हाका दिसतालें की लोकल बॉडी इलेक्शनां जी आसा ती पार्टी लेवलाचेर जावंक जायना. आय हॅव बीन ऑलवेज ऑफ दीस ओपिनियन आनी ताजे खातीर 2020 पासून आमी कॉन्टेस्ट करूंक नाशिल्ले. सो पयलेंचदा गोवा फॉरवर्डान कॉन्टेस्ट केलो. आतां गोवा फॉरवर्डान कॉन्टेस्ट केलें कित्याक? 29 सप्टेंबराक एक एजिटेशन जालें मोपा टॅक्सीवाल्यांचें, जंय हांव आशिल्लो, जंय रेवोल्युशनरी गोवन पार्टीचो प्रेजिडेंट आसलो. थंय आमी तें एजिटेशन जातना आमचे भितर उलोवणें जालें आनी थंय हांवें तेन्ना सजेस्ट तांकां मागीर केलें की बरोबर येवन करया म्हणून. तांचें हें आशिल्लें की आतां लेट जालें, की आमी ऑलरेडी कामाक लागल्या सगळे कडेन, आतां करून ते फायदो ना. म्हणजे लेट म्हणटा तें राजकारणान नासता. एक जर लोकांक जर जाय जाल्यार आमी केन्नाय लेट लोकांक मेळपाक वचूंक जाय आनी लोकांचे एस्पिरेशन्स वी हॅव टू मीट. सो त्या हातून आमी उलोवंक लागले आनी एक रावंड ऑफ डिस्कशन्स बिटवीन ताजे मागीर आमचें म्हणल्यार दिवाळेचे पूर्व संदेक नरकासुराचे रातीक आमी हात वयर बी काडले आनी ताजे मागीर एक रावंड ऑफ डिस्कशन जाली. म्हणजे विथ काँग्रेस एक रावंड जाली डिस्कशन. आनी ताजे मागीर सडनली अशें तूं मेमे जालें की मिडियान चड येवपाक लागलें. मिडियाचे बरोबरूच लिडरशीप जी आशिल्ल्यो पार्टीच्यो ते मिडियाकूच चड उलोवंक टायम वेस्ट करपाक लागले. लोकां कडेन पावपाचें थंयच उरलें. आय थिंक मिडिया जेन्ना जाली पळय, जेन्ना तुमी हात वयर काडले, हात वयर एक जालें. ताजे मागीर म्हणटा हांव अटेन्शन टुवर्ड्स तें जालें. तें जातकर मागीर आमी फर्स्ट रावंड केलो. फर्स्ट रावंड करून मदींच अशें आमचे भितर फुटलें की तूं मेमे इतलें जावपाक लागलें की जे टायमार जी मॅसेजींग जे एक नरेटीव सेट करूंक जाय आशिल्लो की BJPचे विरोधान एक कितें तरी एकवट जाता, लोकांक तोच जाय. तो एकवट आनी तो BJPचे अगेन्स्ट राग लोकल लेवलाचेर आसा. हो हे खेपे सिद्ध जाता की BJP 33 सीट जे 2020 आशिल्ले ते हे खेपे 29 जाल्या. सो तांचे भितर एक कमी जाल्या. दे हॅव कम डावन, दे हॅव रिड्युस्ड. सो हें जें रिडक्शन जालां इज बिकॉज ऑफ पब्लीक एंगर अगेन्स्ट BJP. सो तो एंगर चॅनलायज करप हें आमचें कर्तव्य आशिल्लें. पूण आमी नॅरेटीव सेट असो केलो की आमी आमचे भितर झगडटात आनी एक मॅसेजींग सारकें जालें ना. ताजे मागीर एक लेट वॉट यू कॅन से सॉर्ट ऑफ अ हाफ हार्टेड आनी एक पुअरली कम्युनिकेटेड अलायन्स बिटवीन गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस जालें. दिस वॉज व्हेरी लेट जालें, खूब लेट जालें. पुअरली कम्युनिकेटेड हांव कित्याक म्हणटा की केडरांक सोडूच, केडरां मदीं तांचे पावलें ना मॅसेज, लिडरांक पसून पावलें ना. तांची लिडरशीप जी लोकल लेवलाचेर आसा, इवन PCC ऑफीस बेरर्स हे आमच्या अलायन्साचे अगेन्स्ट काम करपाक लागले. आतां थोडे कडेन तांचे केडरांक ते समजूंक शकले ना म्हणून ते कितें ते फ्रेंडली फायट म्हणटा कॉन्सेप्ट आमी हाडलो. सो आमी 9 सीट कॉन्टेस्ट केले. 9 सिटान 2 कडेन फ्रेंडली फायट आशिल्ली. खंय ती खोर्ले आनी मोर्जी. आमी ती क्लेम घाल्ली की आमकां तो सीट दिवचो आनी
आमी बरोबर गेले जाल्यार आमी तो सीट जिखूंक शकता. दोनूय कडेन खोल्ले आनी मोर्जी आमी सेकंड आयल्या. सो आमची क्लेम ती चूक नाशिल्ली हें पयलीं व्हेरीफाय जाता. म्हळ्यार फॉर द रिकॉर्ड आनी टेक्निकली स्पिकींग द नंबर्स स्टेट दॅट आवर क्लेम हॅड सम बेसीस. वॉट एवर यू मे से तुमी लास्ट आयले हें आयले ते मागीरच्यो खबऱ्यो. आमी जें कितें उलयताले ताका एक कितें तथ्य आशिल्लें. हे नंबर्स आर स्टेटींग दीस. हें एक जालें. ताजे मागीर उरली 7 सीट. हे 7 सीट एलायन्स आसा अशें सीट आशिल्लें. तातूंतलो एक सीट राय आमी जिखले. हे राय सीटान आमचो मेन प्रतिस्पर्धी जे आशिल्ले म्हळ्यार मेन रायवल इज अ रिबेल काँग्रेसमॅन. सो Okay. जस्ट सी Was contesting independent. was contesting independent, but main rival who was of our victorious candidate has been आता पडले. प्रशांत नायकाचे इलेक्शनाक सगळ्याचो उत्सुकता आशिल्ली पळोवपाक. प्रशांत सोशल फिल्डान खूब आसा. प्रशांत 700-750 वोटांनी पडलो. पूण रिबेल कॅन्डिडेटाक 1400 मतां पडलीं. काँग्रेसीचो रिबेल जो आशिल्लो तो ताका 1400 मतां पडलीं. थंय एलायन्स आशिल्लें आमचें. पूण अनऑफिशियली ती फ्रेंडली फायटूच जाली आनी तातूंत ती आमकां बुजली. That is Daya you are talking. दया अशें हांवें तुका आय कॅन गिव यू मेनी केसीस. Of the nine seats, दोन फ्रेंडली आशिल्ले. दोन फ्रेंडली म्हणजे 7 उरले. सातान तुका एक हें सांगलें हांवें कोण तें आतां पैंगिणी राय जाले. राय जालें पैंगिणी जालें. आतां मया राधिका कोरगांवकार म्हणटा एक ब्लॉक काँग्रेसीन सपोर्ट केल्ली. तिका पडली 2804 मतां. Again she was independent. शी वॉज इंडिपेंडंट. आणि आमकां same पडली name राधिका. राधिका आमकां पडली 2837. दोगूय तर बरोबर आशिल्ले. मे बी वी कूड हॅव डन इट. आतां तूं म्हणटलो सगळ्या कडेन तुजी क्लेम सारकी आशिल्ली ना. म्हजी क्लेम फॉर एग्जाम्पल कारापूर सरवण म्हणटा थंय आमी वीक आशिल्ले. हांव थंय गेलो लोकली कुडण्या लोकांगे घरा बसलो. हांव म्हजे जे पयलींचे आमीग आशिल्ले आनी म्हाका असो सारांश मेळ्ळो की आमचो कॅन्डिडेट वीक आसा आनी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट अजय प्रभुगांवकार स्ट्रॉंग आहा. सो हांव ताका मेळ्ळो. दीस वॉज पोस्ट विड्रॉवल डेट. आनी हांवें ताका सांगलें की आमी फाटल्यान धरतात कित्याक आमी वीक आहात. तूं तरी जीख. पूण इन रिटर्न आमकां मया सपोर्ट कर. Okay. वीच ही रिफ्युज्ड. So he has a hold in Maya also. No, he was the leader of the Maya bloc. Okay. Basically, he Karapur Sarwan is a part of Maya assembly. Maya assembly segment. So Maya आणि कारापूर सरवण दोन हे ते. सो हांवें ताका कितें म्हणलें की तूं आमी तुका कारापूर सरवण सोडटात. तूं आमकां मया सपोर्ट कर. मया आमी जिखून तूं हांगा जीख आनी फुडें पळोवया आमी कितें जाता तें. पूण एटलिस्ट बीजेपीक उडोवया. ही डीड नॉट एग्री. ताका 4490 मतां पडलीं. बीजेपीक 6250 मतां पडलीं आनी आमकां 1622 मतां पडलीं. सो आमी जर ताजे बरोबर आशिल्ले आनी विड्रॉ केल्लें मे बी ही वूड हॅव वन. तो जिखता. तो जिखतालो. सो एक हांव तुका क्लियर सांगूंक सोदता बीजेपीच्या टॅलींतल्यान एक मायनस जावपाचो. मायनस जावपाचो. सो हांव तसो सिटां खातीर सारको आशेन आनी चड सीट मागपाचें खाज म्हाका नाशिल्ली. रिवणा आय हॅव बीन रियलिस्टीक. आतां रिवणा पळय तूं. रिवणा आमी 1:1 जर केल्लें तातूंत मदीं आप आयलें. आपाक पडले 500 मतां. आमी पडले 19 मतांनी. आतां 19 मतांनी पडटकर न्हीद पडटली रातची म्हणटा तो हँगओवर कसलोच हँगओवर गरज ना. ती न्हीदूच कशी येतली ती म्हाका तूं सांग. न्हीद कशी येवप अशें मनशाक 19 मतांत पडटा. So we have gone through everything. After all this, it comes that we have got 30,500 votes, which is 27% vote share in the 9 constituencies. In the 9 constituencies. So it is not, see 27% is not 35% passing. But at 33% मोदीन 5 वर्सां देश चलयला. So it means we had a respectable tally. बीजेपीक कितली पडले? बीजेपीक चड पडले. बीजेपीक पडले This morning I think you have 40%. I have gone wrong also in my calculation. 22% अशें तुमी कितें घातलें? 22% हांवें म्हणलें. इट इज 27%.
Okay. and BJP has got 41.52%. In those 9 constituencies. Yeah. So basically तशें जर पळोवंक गेलें You are not done tally of rebel plus तुमची ना ना तें केलां हांवें रिबेल आनी हें तें जर केलें जाल्यार 17.5% रिबेल्सान घाली 19,910 सो तुमचे 27 प्लस 17 ऍड करचे पडटा. जावंक शकतालें म्हणजे सदांच तें हें प्लस तें जायना बट इट मेक्स सेन्स अरिथमेटिक अरिथमेटीक वायज इन अदर वर्ड्स सादो सारांश कितें So alliance it didn't fructify on the ground but the idea was good. तातूंत पळय थोड्यो वस्तू जाल्यो एक म्हणल्यार हांवें चिंचोण्या म्हणलें की BJPक गोंयांत उडोवंक जाय जाल्यार साश्टीन काँग्रेस येवंक जाय म्हणून. सो साश्टीन काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाक खूब लाभ मेळ्ळा. दवल्लीचे बिफोर दॅट दवल्ली सीट आमी एक ट्वीट वाचली की मिशन विजय इन दवल्ली. वॉट वॉज दॅट? ना ट्वीट हांवें करूंक ना तो पूण आमी अलायन्साचे कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करप हें आमचें कर्तव्य जाता. आतां दवल्ले हांवूय क्लेम करतालो ST जर तो जाल्लो जाल्यार हांव तो क्लेम करून फ्रेंडली फायट करून केल्यार जिखून हाडटा. कॅम्पेन सुद्दां स्टार्ट केली. हय कॅम्पेन स्टार्ट केल्ली बट देन तो OBC जालो आनी OBCचे ते गणीत घुसपालें पूण जर ST जाल्लो आय वूड हॅव वन द सीट फॉर शुअर. सो आमी थंय पळोवंक गेले जाल्यार वी फावंड दॅट कॅन्डिडेट वॉज लेफ्ट असो सोडिल्लो ताका. सो मागीर लास्ट मिनीट आमी केलें आनी somehow we managed to win the seat. This entire election seems to be one-sided love for you because आम्ही पळयले you are pitching for alliance very hard. It happened also. But तुमचे फायनली जेन्ना पब्लीक मिटिंग्स जाल्यो पळय आनी तेन्ना अमित पाटकरा सारको लिडर बोथ ऑफ यू बींग अ पार्टी प्रेसिडेंट हांवें खंयच पळोवना तुमकां. तांचो माणिकराव ठाकरे आमचे मिटिंगेक आयला म्हणल्यार आमी लोटले मिटींग केल्ली तो आयिल्लो. They attended. Amit was not there. Amit was not there. But Manikrao Thakre was heading the block and MK Sheikh, who is their senior vice president, he was also there. So it's not that, but the point was coordination. Last minute zale. So it is basically, I feel leadership signals were weak. It is coordination or convincing. First of all, they couldn't convince their leaders not to rebel. You couldn't convince their leaders not to rebel. In psephology, in political science, it is called as organizational integration. आमी एक जर जाता जाल्यार इंटिग्रेट जावपा जाय. इंटिग्रेशन जालें ना बिकॉज द सिग्नल इटसेल्फ वॉज वीक. द सिग्नल कमिंग फ्रॉम द लिडरशीप वॉज वीक. एज अ रिजल्ट ऑर्गनायझेशनल इंटिग्रेशन डिडंट हॅपन. So now we are doing what? We are doing a post-mortem of the defeat. It is to be accepted that we have got defeated. We are making a post-mortem. And we have to learn a lesson from the defeat to do something in the new year. Korlim एक पळयलें. Korlim was you missed that Korlim if I am not wrong. Korlim तुम्ही पळयलें जाल्यार तुमच्या मदींच इतली बिटर फायट आशिल्ली. इट वॉज नॉट लुकिंग लायक फ्रेंडली फायट एट ऑल. तुमचेच आमी ऑनलायन घेतिल्लो तुमचे कॅन्डिडेटाक ऑन पोलिंग डे. ताणें सांगलें की ते जे तरेन वता पळय आमच्या अगेन्स्ट आमकांय मागीर तांकां कितें म्हणचें पडटा अशें. ना खूब जालें. इट वॉज व्हेरी बिटर. खोल्ले खूब बिटर जाले आनीक however we came second and we came 7. BJP won finally. BJP won. That's what happens न्ही. पण BJPचे स्टँडर्ड प्रोसिजर एक खोल्लेच्या लोकांक नवें तें फातोर्डा आमकां संवय पडल्या ती ते डिवायड एंड रूल हें तांकां कळूंक ना. आनी आमी बी मरे कितें जावं वी केम लेट इन द डे. आमचो सिंबॉल नवो सिंबॉल आहलो ते जावन तुजो आमी वी केम 750 votes 740 votes less than victory which is like quite close न्ही तशें. आनी काँग्रेस हॅज गॉट सायजेबल हें सादें न्ही. काँग्रेसीक खूब मतां पडल्या. सो ती मतां आनी आमी आशिल्ले जाल्यार वी कुड हॅव मॅनेज टू इजिली dethrone Shripad Naik's son. But that is not your constituency. That is Congress constituency. No, it is not. See, there is no constituency called mine and there is no constituency called Congress. ना पण इलेक्ट जावन आयल्लो थंय पयलीं ना इलेक्ट जावन मागीर गेलो न्ही तो गेलो आसतना ताणें सगळें घेवन गेलो न्ही तो. ना वोटरांक व्हरू ना इफ यू गो टू सी. ना हे आमी म्हणटात रे. आतां आमकां पडली ती मतां कोणाची? ती कोणाची? काँग्रेसींची मतां पडली. आमी फ्रेंडली फायटान आसले. काँग्रेस फॉट देर
थंय सिंबल आशिल्लो ती एक्चुअली मागीर आमकां आमची जाली ना ती मतां आमची मरे ती पूण 22 कोणाची आशिल्ली 22 कोणाची म्हाका खबर ना कोणाची आसलेली You बट must have studied. वी मॅनेज सी यू विल एडमीट दॅट आवर्स वॉज अ स्पिरिटेड कॅम्पेन तर आमी कितें कमी पडले Very ना high, very high. पब्लीक मिटिंग्यो बी पळय तूं आमच्यो सामक्यो पावरफूल जाल्ल्यो आमी खूब एफर्ट घालो तातूंत सो आमी काम करूंक ना म्हणून आमी हारले अशें म्हणूंक जायना ना पूण ह्या मतदारसंघांनी जंय तुमी नाशिल्ले आनी तुमी आयले फॉर एग्जाम्पल रिवोणा यू आर नॉट प्रेजेंट मोस्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सीज वेर यू आर नॉट प्रेजेंट ती मतां कोणाची आयली तुमकां दोनूय कडच्यान आयले आमकां BJP कडच्यानूय आयले आमकां काँग्रेसी कडच्यानूय आयले सो एकल्याय कडच्यानूच घेतल्या अशें ना ती मतां आमकां आनी म्हाका मतां दोनूय सायडींतल्यान पडटात सो आयडियली यू बिकम अ वोट स्प्लिटर नो I don't become a BJP चे vote. वोट No, स्प्लिट no, केले no, no, काँग्रेसचे no, वोट no, स्प्लिट no, no, no. See the difference. The winner is the person who can fill the gap between a traditional loser and the traditional winner. ताजो मनीस ताजे मदले गॅप जो काडूंक शकता तो जिखतलो न्ही रे इलेक्शन ट्रेडिशनल लुजर म्हणजे तो पडत आहा ताका इतली मतां फिक्स आहा तो सदांच जिखता ताका इतली मतां फिक्स आहा हें डिफरन्स जें आहा तें हे सायडीन रावन ताजे फोडून घेवप जाल्यार तो जिखतलो न्ही So in many constituencies, Congress becomes a traditional loser. It has become in basically Hindu-dominated areas. It is not faring well. So थंय कोण तरी कितें तरी करचें पडटलें थंय. See, I'm not saying I'm the only cure to these problems, but the fact remains that see, as much as I say that Salsette, winning Salsette is the key to attempting to win Goa. We in Salsette should also be aware that there is more to Goa than Salsette. Precisely. So that now we are now talking about that more to Goa part. Correct. We are not talking about Salsette. Yeah. सालसेतीन एक राय केलें चल आमच्या शेजरा आशिल्लें राय केलें हांवें दुसरी कुडतरी मागूंक वचूंक ना हांव काँग्रेस वूड हॅव बीन अलर्ट दे वूड से that this guy has come to Usup our constituency. So as a matter of principle we have not got into that. But the fact remains that beyond Salsette there is also Goa and those people have also to be touched and they have to be brought on board if you want to have a pan Goa presence and if you want to use a pan Goa movement against the BJP's maladministration. See, 25 जाण हुलपून मरप आणि त्याच मतदारसंघात BJP परती जिखून येवप म्हळ्यार अजाप जालें न्हय इट्स अ रिफ्लेक्शन ऑन द पीपल or the reflection on the leadership. कलंगूट आयले. सो कितें घुसपलां हाजेर विचार करपा जाय मरे एक की गोंयचे लोक अनरिस्पॉन्सीव जाल्यार कांय गोंयचे लोक डिवायड जातात स्प्लीट जावन तिसऱ्याक जिखोवन हाडटा इतलें जावन पसून हें जालें तें कंट्रोवर्सी आमी वी डीड नॉट मिल्क इट एट ऑल it may be a tragedy but this is not what Goa is. That's why I kept saying make Goa again. विकसीत गोवा बिवा नाका गोंय आहा तेंच गोंय दवरुया म्हण पयलें ओरिजिनल हय ओरिजिनल आहा तें तरी दवरुया म्हण एंड इट हॅड ट्रॅक्शन this thought of making Goa again has traction. I'm not sounding Trumpish, like making America great again. No, I'm just saying making Goa again. Let us give us originality. No, what makes Goa unique? Let us fight to maintain it. And that is what, and the benefits of this brand Goa going up should come to the sons of the sun. Okay, I want your reaction on one. जेन्ना सिद्धेश नाईक जिखलो भायर येवन ताणें नाल्ल बिल्ल फोडलो इट वॉज सिंबॉलीक एवरी वन कूड अंडरस्टँड नाल्ल घेवन आयल्ले फोडलो ताणें उदक बी पिलें आनी इट वॉज लायक वॉट इज दॅट विक्ट्री क्राय or whatever you call it. War cry on winning the election. No, it was his moment. So he did it. तो एक पक्ष जो हिंदू संस्कृतीच्या हातूंत खूब आसा इनवॉल्ड आहा आनी हिंदू संस्कृतीन नाल्ल म्हणटा ते श्रीफळाचो अपमान केल्यार हिंदू लोक ताका कशें पळयतले हें ताणें चिंतूंक जाय हावेवर त्या टायमार त्या म्हळ्यार ते जिखलेले हातून स्फूर्तीन ताणें ओवर एन्थुजियाजमान कितेंय केलां आसात म्हणून एक फॅक्ट दॅट वी डिस्टर्बड हिम
इट इज अ फॅक्ट न्ही काँग्रेसीक काय म्हणूं ना ताणें कितें सो तें तो पार्ट इज सिग्निफिकंट न्ही तकलेन धर म्हणून तें आनी हे एक म्हयनो पसून जावंक ना आमी थंय वचून ओके एक म्हयनो जायनासतना जर इतलें जाता जाल्यार तूं चिंत हे वर्सभर वचूंक लागले जाल्यार कितें जातलें वता ते गोईंग बॅक पळोवया मरे पळोवया लेट्स इन द न्यू इयर सी हे वील पूट दीस ऑन द ड्रॉईंग बोर्ड आज सांजे 5 वरांचेर हांव सगळ्या म्हजे कॅन्डिडेटांक आपयल्या हांव तांचे बरोबर एनालिसीस करतलो एक हांव आय एडमीट दॅट वॉट कॅम्पेन वी शूड हॅव बीन डुईंग फॉर द लास्ट 6 months वी डीड ओनली इन 1 month so that may have not been enough still म्हजे कॅन्डिडेट जे आहा मेजॉरिटी कॅन्डिडेट्स completed door to door and those who didn't complete door to door fared very badly like Karapur Sarwan did not complete door to door did not fare well at all सो गोयचे पल्स दॅट यू going to pulse is you have to give speeches you have to do the campaign all that but go to the house and ask for a vote ओके तें तूं करना तें म्हणसर तुका यश मेळना पयलीं इजिदोर फॅक्टर आयलो आनी डेट वॉज सॉर्ट ऑफ यू नो डिस्कशन हायलायट ऑफ जिल्हा पंचायत इलेक्शन एक आसा की इजिदोर एंड देन डिफेक्शन देन पीपल कॉलिंग यू की तुमी कित्याक डिफेक्टरांक घेता म्हणून ना तें जाय सारकें पळय हांवें चिंतूंक ना की एक मनशाक पक्षान एडमीट करप ताजेर इतलें रिएक्शन जातलें म्हणून कळ्ळें तुका न्ही आमी केल्लें ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द कॅन्डिडेट थंयचो आनी आमची थंयची लिडरशीप तांणी रिकमेंड केल्लें तांचे खातीर ताका आमी घेतलो आमचो कॅन्डिडेट जिखपा खातीर ताका घेवनूय बी आमचो कॅन्डिडेट जिखलो ना एक आतां ताजे खातीर आमकां फायदो जालो कॅन्डिडेट कितें म्हणटा तें पळोवया म्हाका पर्सनली दिसता आमकां मतां पडल्या ताजे खातीर इजिदोर फॅक्टर वर्क ना मतां पडल्या बट एक हो एक इशू आसा तूं म्हणटा तें आय एडमीट डिफेक्टर म्हणटा ती एक नो गो एरिया अशें लोकांनी चिंतिल्लें आहा हें आमकां साश्टीन दिसता चड करून आमी नुव्या बिव्या अशें जर पळयलें न्ही जाल्यार एक क्लियर कट मॅसेज लोक धाडटात की हे मनीस नाका पडटे गिव न्यू पीपल अ चान्स अशें कितें तरी जालां आनी वी हॅव टू एक्सेप्ट that there is a huge latent movement against these perpetual defections. 10th schedule of the constitution has been raped and murdered continuously in Goa and people don't like it. People feel that this is backstabbing, it is treachery, it is going back on word. So हें जातकर म्हाका दिसता चड करून लास्ट बॅच ऑफ काँग्रेस डिफेक्टर्स जांणी देवळांनी खुर्सा फुडें दर्गान हें घेवन ओथ घेवन शपथ घेतली शपथ घेवन मागीर जें केलां ताजे खातीर म्हाका दिसता लोकांक राग आसा आनी लोक म्हणटा की हें सोडून तुमकां आनी कोण मेळना अशें कितें तरी जाल्लें आहा आनी तें साश्टीन तुका दिश्टी पडटा सारकें क्लियर दिश्टी पडटा आम आदमी पार्टीन सो कॅन्डिडेटाक डिफेक्टरान सपोर्ट केल्लो पूण आम आदमी पार्टीचेर कोण चडलो ना विजय सरदेसायान एकल्याक घेतलो म्हणून येदो व्हडलो जालो पूण तो कॅन्डिडेट पडलो मोरल हाय ग्राउंड तुमी दवरला आय डोंट नो मोरल हाय ग्राउंड पीपल लायक मी टू चूज ऑर पीक ऑन मी इट्स ऑल रायट बट फायन हांवें मदीं याद करून दिल्ली की ताका ताणें सपोर्ट केला ताजो कॅन्डिडेट पडलो सो देर इज नो एक्सेप्शन टू द रूल इजिदोराक टिकेटाचें आसा कन्सिडरेशन आतां टिकेट बिकेट एवरीथींग इज ओपन there is nothing confirmed about anything. We will have to go to the drawing board, see where we stand, and then take the next step. When you speak, you always choose your words right. आणि हांवें पळयलां की तुमी एवरी टायम वी आस्क यू अबाउट अलायन्स यू सेड 27 म्हणसर आमी अलायन्सान आसा सो दॅट मिन्स आतां जेन्ना एसेंब्ली इलेक्शन येतलें ते 27 धरया जातलें अशें जाल्यार तेजे उपरांत नाव यू आर अगेन रिकन्सिडरींग युअर अलायन्स विथ काँग्रेस ऑर इट इज सील्ड दॅट इवन इन नेक्स्ट इलेक्शन्स यू आर हॅविंग अलायन्स No, I do not know. See, alliance is not a one-sided affair. The biggest alliance in your life is when you get married. You get tied up for life. So this is an alliance, a political alliance, is for terms. So I had done a pre-poll alliance, which is not a post-poll alliance. We had a common manifesto. So therefore I
take it for granted that this is there till 27. Hmm. Now, if somebody wants to break it, then they can break it. But I am not keen on breaking it Hmm. because I go by my word. Hmm. I have stood with them and I am there with them. And I am in the opposition. I am not in the ruling. I am not a beneficiary of any this alliance benefit. I am not getting anything. But हांव आसा तांचे कडेन because I want to prove a point. Ata that alliance has to grow into something different or has to be cut off or has to be, you know, many things. There are many options. Those have to be well thought before. काँग्रेसी बरोबर म्हजो शीण एकूच आहा. This is a thing which I find fault with, and most Goans find fault with them, is that they decide late. आयचे राजकारण लेट डिसिजनाच्या राजकारणी it makes the campaign expensive, it makes the campaign unsustainable, and genuine people then don't come with you. पयलीं केलें न्ही जाल्यार तुजो वीक कॅन्डिडेट पसून आसा जाल्यार ताका सोडून वतले पयलेच दिसा लोक. पूण लास्टाक तुका सोदूंक वता आनी कोण मेळटा ते ड्युप्लिकेट लोक मेळटा पळय तें जायना. सो म्हजी एडवायस टू द काँग्रेस पार्टी इज वॉट एवर दॅट यू वॉन्ट टू डू, people have hopes in you. See, this message, Congress is happy with the result. Everybody seems to be happy. Although it is a mixed bag for everyone. Do they need to be happy with No, that? they are happy. I have read Mr. Manikral Thakre's remark, comment on the paper. He's happy. Yuri's comment, he's happy. Patkar's comment, he's happy. Everybody is happy. But they need Pramod not be Sawant happy. is also happy. Northern, if you go to see, except 2 seats which they could manage because of Carlos, they are just 2 seats. Back rest of the whatever they have got is in Salseth. If you go to see, No. So the crux of the matter is, if you are happy, then you will not act. If you are not happy, then you will start working. Now, all these things, I am their alliance partner. I should not be discussing with you. But the fact of the matter is, की बेगीन ताजेर डिसिजनां घेवंक जाय. नॉर्मल कोर्सान गेले न्ही जाल्यार लोकांक वाज येता आनी लोक मागीर खंयच्या खंय मतां मारतात. how early it should be? It should be very early. It should be very, very early. I feel that हेच जिल्हा इलेक्शनाचेर they should bring it back to the drawing board and decide. So you are not for grand opposition alliance. I am not for. I am waiting for them to bell the cat. You see, the principal opposition party has to, take the call. Hanga, I am there. I am with my party. Presuming they don't take a call, or they say that let's sleep over this, then I will go ahead and do my thing. You also will accept that I have got a respectable vote share. So then I am left with no option but to try my luck. RGP घेवपाचो 27 दिसता. No, I don't want to comment on them because आमी इतले फुडें वचून ते मागीर म्हणटात की इट वॉज अ प्रँक. सो तशें अशें जर केलें जाल्यार मागीर आनी म्हणटकर देर म्हणजे फॉर मी इट इज हॉट पोटॅटो. It's a dangerous situation that you talk seriously to somebody for quite some time. You take that somebody to a third person, and eventually they say that it's a prank. Why not? So prank म्हणपी मनशांक how can you take them seriously? आम्ही पहिले गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे इज नॉट अ कॅडर बेस्ड पार्टी, इट इज बिकम लीडर बेस्ड पार्टी. वेर एवर यू गो यू गेट युअर लीडर अँड देन गेट देअर कॅडर. But isn't it a very dangerous trend for you in 27, especially because you have already faced it? तुमचे लीडर आयले, त्यांनी गोवा फॉरवर्डाचो सिम्बॉल व्हेलो आणि सडनली दे जॉइन अनदर पार्टी. नॉर्मली सडनली अशें जॉईन जावं ना आमच्या पक्षांतल्यान. पुणून हो इशू आसा सगळे नॉन BJP पार्टीक. BJP आनी कम्युनिस्ट पार्टीक जर सोडले CPM जाल्यार उरिल्ले सगळे पार्टींक हो प्रॉब्लेम आहा. आमी अप टू डावन वता, डावन टू अप वचना. म्हणून आमकां आमचो केडर थंय लीडर केडर घेवन वता. हें काँग्रेसीकूय जाता, हें म्हाकाय जाता, हें MG पार्टीक जाता, हें सगळ्यांक जाता. हें ना न्ही. दीस थिंग एक्सिस्ट and it is an existential dilemma. It is a problem we are
we have to live with. So your challenge So, is so, also so the challenge is, if we are going to go for a movement and we are saying nothing doing, this is our cadre, this is our ideology, and we will go only by the cadre, then alliance becomes difficult. See, alliance means cadre doesn't like alliance. Cadre wants to contest. Sir. So here the leader has to impress upon the cadre and convince them and make them fall in line. That is what is required. See, there may be two good candidates, but we'll have to decide in favor of one. The other guy will leave your party and go. Let him leave your party. There is 1 year. Let him go. Let's see where he goes. So alliance is to happen now. So कितें करता ते बेगीन जावंक जाय. Seat sharing, seat everything should be decided now म्हणतात. सगळ्यात नॅचरली न्ही. तें जर आमी करना जाल्यार आमी कशें वतले फुडें. तूं म्हाका सांग, धर तुका खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोण आसतलो आनी कोण मनीस. आय एम सेइंग फॉरगेट द अलायन्स ओनली. द कॅन्डिडेट कोण आसतलो मनीस. गोंयांत मनशाक म्हणटे मत मारतात. सारकें. सो मनशाकूय व्हॅल्यू आहा न्ही. नाजाल्यार तो इंडिपेंडंट रावता न्ही. ताका फटोवप कित्याक. पयलींच सांगया मरे आमी, दीस इज वॉट वी स्टँड फॉर. म्युनिसिपल इलेक्शन आतां जावपाचें आसा. यू पॅन गोवा म्युनिसिपल इलेक्शन आनी यू वॉन्ट टू हॅव अलायन्स विथ काँग्रेस. नो, वी हॅव टू थिंक अबाउट इट. फर्स्ट म्युनिसिपल इलेक्शन म्हणल्यार म्हाकाय लागता. मारगांव लागता. आनी म्हाका इतिहास असो आहा की आमी मडगांवान वचनाशिल्ले. पूण हे खेपे मडगांवान वचचें पडटलें. कित्याक नाजाल्यार म्हाका हांगा वोट कित्याक मारप तांणी. आय विल नॉट कम टू पावर. कित्याक आमचें कशें आहा तें 11 फातोर्डा, 11 मडगांव, 22 जाले आनी 3 कुर्तोरी. हय. आतां सरकाराचो प्रस्ताव असो आहा की क्लास 1 म्युनिसिपालिटीन आनी 2 सीट वाडयतले. ओके. ते धर तांणी मडगांवान वाडयले. कित्याक जंय तांचो स्ट्रॉंग होल्ड आहा थंय ते वाडयतले. थंय तांणी वाडयले जाल्यार फातोर्डान 11तले 11 पसून हांव जिखलो जाल्यार हांव मेजॉरिटी जायना. 13 ते उरतात. ना. 13 + 2 उरतात. हय, ते 15 उरले ते. 15 उरले ते. सो देरफॉर हांव थंय कॉन्टेस्ट करचोच पडलो. सो म्हाका तें मातशें बेगीन करचें पडलें. सो आय हॅव टू टॅकल इट. आतां थंय BJP कितें करतली. आमचो कॅन्डिडेट जर तूं आसा, तुजी जात पर्टिक्युलर आहा जाल्यार एक दुसरी जातीचे थंय हाडटले आनी तुका डिस्क्वॉलिफाय करतले. म्हळ्यार तुका रावंकूच मेळचें ना. अशें ते करतले. रिजर्वेशन्स आनी रिजर्वेशनान ते करतले. एंड वी एक्सपेक्ट दॅट एंड वी आर रेडी टू फायट देम. वील मेक अ पॅनल. I propose to make a panel. But one outside- OBC, outside one other- OBC, one ST, one woman, one general. कोणी आयला हेतूंतले. कोण हे चारांतले. आनी दे वील कमीट फर्स्ट की आमचे भितर एकमेकाचेर आमी उबे रावचे ना. अशें धरया ST जालो जाल्यार आमी ते STक दितले. अशें धरया जनरल जालें जाल्यार STन कित्याक उबें रावप ना. सो आमी रावचे ना हे कमिटमेंट पयलीं आसतलो तांचो वोटरां कडेन पयलींच. पूण आनी जाता तितले लॉयलिस्ट. आमचो कॅन्डिडेट मे बी बरो ना जाल्यार पसून लॉयलिस्ट आसपाक. कित्याक आमी भायल्यान हाडून कॅन्डिडेटा खातीर जिखोवन दिवन तो कॅन्डिडेट फुटून वता. BJP कॅन बाय यू. देर इज नो एंटी डिफेक्शन इन द म्युनिसिपालिटी. सो तें जाता. आमचे केसीन एक जाल्लें आहा की ताका जिवलर कम्युनिटीची ती शेट कम्युनिटीक मेळूंकूच जाय म्हणून हांव फायट करून हांवें ताका निवडून हाडलें अगेन्स्ट ऑड्स. म्हजे ओन सिटींग कावन्सिलर फाटी काडलो. निवडून येवन ते BJPन गेले. तितलेंच न्ही, BJPन ताका मंडळ अध्यक्ष केलें. सो BJP पळय आमचें उश्टें ताका लिडरशीप स्थान दिता. म्हणजे कितें जावंक शकता. अशे परिस्थितीन आमी आमच्याच मनशाक घालचें पडटलें. कित्याक लोकांची गॅरंटी ना. So loyalty has to be one. लॉयल्टी हॅज टू बी. Across बाकीच्या म्युनिसिपालिटीनी आर यू लुकिंग एट. बाकीच्या म्युनिसिपालिटीन अशेंच आसतालें न्ही तें. इट विल बी एज टफ एज दीस. न्ही पण तुम्ही थंय पॅनल करपाक लेट्स सी हाव इट इवॉल्व्स. आर यू actually looking at other municipalities का municipal election for you only will be Margao? No, it cannot be. A party cannot look at one municipality. Party has to look CCP at as a everything. plus. CCP has. So we'll see. But then we have to work with the Congress. We will work with the Congress. But my advice to the Congress is this laxity in approach, in decision making. As a resolution, abandon it in 2025. 26 एक नवें डिसिजनां घेतलें. इवन लेट द डिसिजन बी अगेन्स्ट मी, बट डिसायड फास्ट. इवन इफ यू वॉन्ट टू ब्रेक द अलायन्स विथ गोवा फॉरवर्ड.
टेक इट फास्ट. टेल अस इन एडवान्स. टेक इट फास्ट. नव्या वर्साक इवन द बॅड न्यूज लेट इट कम ऑन द फर्स्ट डे. नो प्रॉब्लेम. वील fight it out. Then you have time to. Yeah, we fight it out. We go to the people. We stand. We tell the people what we stand for. We get time. If we get time, people will be with us. If we don't get time, then we can't even fault the people. That is the thing. ओके, देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिला म्हणून. हे आशिल्ले गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय आनी जो सारांश आशिल्लो सगळो जिल्हा पंचायत निवडणुकीच्या रिजल्टाचो was actually this interview was aiming at to analyze the results and also look at what can we expect. So विसान आमी कितें अपेक्षीत धरूंक शकता. तुमी पळयतात गोवा न्यूज ऑफ युअर फेवरेट चॅनल. कीप वॉचिंग.